Bagian kusaचे कुर्वे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया किती जकावंक फोव झाले हालेलुया तो आपल्या चांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया कित्याक सुमी खरोच जीवन झाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या सोन्या येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचेमुळे हांव कारबरी बरी फात ससनाचे जिण येशू संतोष आमकां बसो कर म्हूण आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या आमच्या आज्ञा सृष्टीचे देव म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोतूच वाडय म्हाका राख सांभाळ सलय आमेन. आमचे पप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडूं दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले समितीचे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले समितीचे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले समितीचे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. गोंड्या मोजा न मानतुका भरवशाच्या माय महिन्याची तुलो प्राणी चरणा तुझ्या लागता माये नाबाशिक आमकां देणे मोराची पापा सर्गीची वार आमकां सोडय पेटय माये जळच्या उज्या काळजांत काळीज तुज्या मोगान तुडू माये नाका करूं कोपान तुज्या म्हाका मोडूं हुस्क्या तुज्या म्हाका घेणय मोगान म्हजी जातू आवय हुस्क्यार तुज्या म्हाका घेणय मोगान म्हजी जातू आवय. या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतर आमकां म्हणटा की सिराक चॅप्टर 2 वर्स 9 सिराक चॅप्टर 2 वर्स 9 सर्वेस्परा भियेतल्या न्हू बऱ्या वस्तूक सासनाच्या संतोषक आनी काकळुतीक आशेवन रावा. प्रत्येक जण सासनाच्या संतोषक आनी काकळुतीक आशेवन रावा. वर्स 10 म्हणटा की आमकां ह्या सकाळीच्या वेळा ह्या सोमाराच्या दिसा आदल्या पिळगेचेर नदर घाला आनी पळया सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरलो कोण तरी निराश जाला. परतून म्हणटा तिरासणेन ताका भियोन चलतल्यांक ताणें केन्ना तरी सांडलागी. आज म्हज्या मोगाचेर तिरासणेन ताचेर विस्वास दवरल्या कोणाक एकला की ताणें सांडलागी. आदल्या पिळगेचेर आमी नदर घालया. आज आदल्या पिळगेचेर नदर घालया. अब्राहमाच्या जिवितान पळय म्हज्या मोगाचेर हरे प्रावदेच्या जिवितान देव तांच्या सांगाता आसलो. म्हळ्यार तांचे जिवीत ताणें देवाक समर्पण दिलें. आयचे सोमाराच्या दिसा आमी त्या सुम्याचेर पूर्ण पातळी दवरया
आमच्या जिवितान आयच्या दिसा तर देवाक आमचो सोम्यांनी सोडवून दा तर सर जेजूक आमचो सोम्यांनी सोडून मानून घेवया आमच्या कश्टाचेर दिसपटच्या जिवितांचे अस्कत काय बेजाराचे इराराचेर न्हय आज आदल्या पिळगेचेर पळय अब्राहमाची सगळी दिश्ट त्या देवाचेर आसली निमाणे घडये पर्यंत ताचो भावार्थ ताणें दंडळून घेवंक ना आज आमचो पूर्ण भावार्थ आमच्या देवाचेर आमी दवरया खंडीत जावन तसो जेजू आमकां राखता सांबाळटा अकरेच्या वेळार परतून आमकां तो उंच उबारता निरासपणा पडोवंक तो आमकां दिवचो ना कावचेवणेक आमकां सांपडोवंक तो दिवचो ना अस्कतकायेन पडोवंक तो आमकां दिवचो ना तो आमच्या सांगात आसतलो आमच्या थंय आसतलो हर एक घडी तो आमकां राखून व्हरतलो ह्या गायनाद्वारे त्या सुम्याक आज आमी अर्घा दिवया ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवासया विस्वासपणे भक्तीपणीन ह्या गायनान भाग घेता आसतना आमचें जिवीतच त्या सुम्याच्या हातान समर्पीत करून ह्या गायनाद्वारे सुम्या अर्घा दिवन म्हणया वळा गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मना खातीर हालेलुया गावून हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती गीत गाऊन स्तुती करूया गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मना खातीर जेजूच्या मना खातीर हालेलुया गाऊन हरसिया हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती हालेलुया गाऊया त्या सुम्याक आमी गावया गाऊया ताका आमी अर्घा दिवया त्या सकाळीच्या वाकणया दिनवासया नमस्कार कर म्हणया वळा गावया गाऊया गावया गाऊया स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मना खातीर हालेलुया गावून हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती बातक्यांचो मोग ताणें केलो वाक्याचो मोग ताणें केलो आमच्या खातीर तो कुर्सार आमचे मेलो खातीर तो कुर्सार मेलो बातक्यांचो मोग ताणें केलो वाक्याचो मोग ताणें केलो आमच्या खातीर तो कुर्सार आमचे मेलो खातीर तो कुर्सार मेलो बातकातावन म्हाका मुक्त केलो वाक्यातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावून स्तुती ताची गावच्या तयार केलो वाक्यातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावून ताची गावच्या तयार केलो गीत सकाळच्या वदा सुम्याक आज आमी अर्घा दिवया ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवासया सुम्या आयचो दीस आमचो आशिर्वाद आसून बेसावाचो भरलो कर सुम्या ह्या सोमाराच्या दिसा तुजी कृपा आमच्या वळण होती महिन्याच्या दुसऱ्या दिसा तुजी दैवी सकत आमच्या देवय सुम्या सुम्या तुझ्या बोबा घेवन अमोरीक रक्त आमकां नितळ कर जेजू तुझी कृपा आमचेर वळण होती जेजू तुझ्या पदवेन आमकां भर सुम्या तुझ्या ध्यानान आमकां भर सुम्या जेजू हालेलुया अर्घा गावया गावया सुम्या गावन म्हणया वळा गावया स्तुती गावया गावया सगळे म्हणया वळा गावया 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 स्तुती गावया सगळे सांगात म्हणा गावया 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 स्तुती गावया गीत गाव गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मना खातीर हालेलुया गावन हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती सम्याक आमी अर्घा दिता आसतना म्हज्या मोगाचें आमी गीत गावन आज स्तुती केला प्रत्येक तरान म्हयन्याचो दुसरो दीस जावन आसा हो सगळो म्हयनो आशिर्वाद आनी बेसांवचो जावं दी मागीर आमी समेची अगणीत कृपा ह्या म्हयन्या खातीर तशेंच हांगाचे 2 टेस्टमनी आयकुया तर जेजूक आज आमी अर्घा दिवया हांव जेलपीन लोबो बैंदूरतावन उलयतां म्हजी साक्ष दिवंक आशा येता म्हाका मुस्तर स्वतावन एलर्जी आसली ते कितले वखद केल्यार गूण जावना हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घातलें ताणें म्हाका देवाचे उतार दिले हांव परतून रिपीट करते रावले म्हजी एलर्जी आतां संपूर्ण गूण जाल्या आनी देवाक अर्घा आनी दुसरें साक्ष कितें म्हाका तापय आयल्लो 2-3 फावटी हांवें डॉक्टरा बगल्यान गेल्यार गूण जावना ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घातलें ताणें देवाचे उतार दिले तेय रिपीट करते आसले आतां म्हाका ताप आनी कांय ना
देवान इतले व्हडा जाप केल्ल्याक म्हज्या काळजांत तो हांव अर्गा दिता. ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गा तुका सोम्या, होगलाप तुका सोम्या, महिमा तुका सोम्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Praise the Lord. Hallelujah. I'm Rita from Mumbai. I want to give two testimonies. One is my sister who was suffering from hand pain very badly, which never allowed her to sleep nights together. I approached Divine Mercy team and asked for the God's word. They gave me Psalm 121. I gave it to her and both of us repeated every day. Today she is much better and enjoying her sleep and very, very happy. The power of God's word is healing us from every sickness. Now, the second testimony of me. Today, I had to go for my eye test, which I have glaucoma problem. I was very scared to go, what the eye pressure would be. After the test, doctor told me, "You're perfectly okay. Your eye pressure is very good." I kept repeating God's word continuously as doctor was testing me. There shows how powerful the God's word. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. I promise my prayers to the Divine Mercy team for their good health and these words to spread all over the world and for their family to have good health. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. जणेकले आवडा 5 बसून आम्ही जणेकले सांगता म्हणूया. लूक चॅप्टर 2 वर्स 10. तो दूत तांकां म्हणालो, भियानाकात पळया, सगळ्या परचे व्हड संतोषाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयला. लूक चॅप्टर 2 वर्स 14. महिमा देवाक ती उन्नती आनी शांती देवाक मानवतल्या त्या मनशाक संवसारी. लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. कित्याक देवाक साध्य जावचें कसलेंच ना. लूक चॅप्टर 1 वर्स 48. कित्याक आपल्या किरकोळ चरणादासीचेर ताणें दिश्ट घाली. लूक चॅप्टर 1 वर्स 28. देवदूत भितर तिच्या लागीं म्हणालो, नामान देवाचे मान. भरलेले. आज प्रत्येक देवदूत असो नामान कृपेन भरलेले. आज प्रत्येक तरान हर एका वेळार आज तो नामान आमी देवदूता सांगता त्या मोरयेक आमी नामान करया. प्रत्येक तरान हर एक आयच्या दिसा मे म्हयन्यान मोरयेचे सांगता रावया आनी मोरयेचे भक्तीपणां सांगता आमी मागया. प्रत्येक तर हांगाचे 2 टेस्टमनी आयकुया. त्या सुमयाक आज आमी अर्घ दिवया. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. हांव शेरीन आबुधाबींतल्यान उलयतां. म्हजी साक्स तेमकां वाशयता. म्हजें युट्रस ऑपरेशन जाल्ल्यान म्हाका म्हज्या पांयाक सूज येवंक सुरू जाली. हांव कलेन काम करता आसतना या उबी रावनासतना म्हज्या पांयाक सूज येताली आनी हांव ताच्या खातीर हांव भियेली आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें म्हजे पासत मागोवंक. आनी म्हाका ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ द गॉड दिलें. हांव सदां आनी तें रिपीट करून रावली आनी आतां म्हजे कंप्लीट पांय गुण सुजूच ना जाल्या. हांव इतलें काम केल्यारय उबी रावनासल्यारय सुजूच ना जाल्या. आतां हांव ह्या खातीर धन्य देवाक अर्घ दितां. आनी तशेंच हांवें म्हज्या पुताचें फस्ट टायम बोर्ड एग्जाम 10वेचे बोर्ड एग्जामान बऱ्या अंकार पास जावचें म्हणून आशिल्ली. पूण ताजें होम शीट फस्ट टायम ताणें एटेम्प्ट करचें आसल्यान हांव इल्लें भियेली. हांवें ताकाय पिटिशन धाडलें ब्रदर प्रकाशाक आनी ताणेंय म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ताकाय हांव तें रिपीट करनासली आनी म्हज्या भुरग्यान म्हज्या पुतान बऱ्या पर्संटेजीर मार्क्स काडून आयला. ताका हांव धन्य देवाक अर्घ दितां. आनी तशेंच म्हजी 3री साक जावन आसा. म्हजे सायनस सर्जरी वेळारय हांवें बऱ्या तरेन म्हजी सर्जरी जावंक हांवें पिटिशन धाडलें. म्हजी सायनस सर्जरी बरी जावन हांव आतां सगळ्या रितीन बरें जावन हांव बऱ्यान आसा. आतां हांव अर्घ दितां जेजूक. अर्घान तुका सोमयान जेजू ह्या सर उपकार म्हाका फोव करून दिल्ल्या खातीर अर्घान तुका होगलाप तुका. तशेंच हांव ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या सर टिमाक उपकार बावरतां आनी तांचेर दाराळ देवाचे आशिर्वादा मागतां. प्रेज जीजस. थँक यू जीजस. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. पयलें हांव धन्य देवाक अर्घ दितां.
ताणें आमच्या कुटुंबात जिवितांत साबार उपकार केल्ल्या पासत आनी आमकां सदांच बऱ्या भलायकेन सांबाळून व्हेल्ल्या पासत पयली साक्ष हांव दिवंक आशेतां म्हज्या भयणीच्या पुता विशयान. उक्रेन जावच्या झुजा मदें सांपडल्या ताका ताच्या सांगात्या भुरग्या सांगाता खावंक जेवंक आनी समोर रावंक नासतना कश्टल्या वेळार तांच्या जिवाक कितेंच बादाक जायनाशें त्या गांवांतान शबितायेन मायगांवाक फाटीं हाड पावयल्ल्या पासत आमी धन्यदेवाक काळजोतावन अर्गनिता. दुसरी साक्ष म्हज्या पुताक एलर्जीक जावन कळनासतना शिंको येवन ताका मस्त शिंको कंट्रोल करूंक जायनासतना कश जातले आनी ताका देवाचें उतर सदांच सांगून मस्त बरेंपण आसा. तिसरी साक्ष म्हज्या घोवा विशयांत ताका मस्त तेंपातावन पेंगटाची दूख आनी बावळो दूख आसलें आनी आतां ताका ह्या मागण्यांतावन मस्त बरेंपण आसा. हांव देव बरें करूं म्हणटा ब्रदर प्रकाश आनी येजकांक आनी ताच्या पंगडांक आमच्या आनी सगळ्या संवसारा खातीर कळनासतना मागणी केल्ल्या पासत. थँक्यू जिजस. आय एडोर यू जिजस. आय प्रेज जिजस. आय वर्शीप यू जिजस. ह्या सकाळीच्या मोठवून येळागत आसतना गलतगरच्या पत्रांत पळय म्हज्या मोगाचे न्हू गलतगरच्या पत्रांत 2:20 वळी पळय 2:20 वळी पळय क्रिस्त सवे म्हाका कुर्सयला क्रिस्ता सवे म्हाका कुर्सयला हांव आतां जी येता तो हांव न्ही हांव आतां जी येता तर तो हांव न्ही. म्हज्या मोगाचे न्हू आज हांव जी येता जाल्यार हांवें क्रिस्ता सवे जियोंक जाय. क्रिस्त सवे म्हणल्यार म्हज्या मोगाचे आमची आशा आकांक्षा तशेंच ओडण्यो आज क्रिस्ताच्या रक्तान धुवन नितळ जाल्ली हे पवित्र ह्या सकी वर्ग आमी जावंक जाय. कित्याक देवान आमकां वेंचून काडला. म्हज्या मोगाचे न्हू एक घडीभर आज आमी नदर घालूंक जाय आमच्या जिविताचेर. कित्याक एवकरिस्टीक मेरिकलांत आमी ह्या दिसांनी भाग घेवन आसा. ह्या सकाळीच्या वेळार ह्या सोमाराच्या दिसा म्हयन्याच्या दुसऱ्या दिसा आज आमी परतून देवाचे तर वाचया एक घडीभर आमी क्रिस्त सवे म्हाका कुर्सयला क्रिस्ता सवे म्हाका कुर्सायला तर हांव आतां जी येता तो हांव न्ही. हांव आतां जी येता तर हांव न्ही. त्या खातीर आमकां कोणी कितेंय म्हणून दी कोणी खंयचें तें उलोवंक दी आमकां तें फरक पडना. आमकां तें फरक पडना. म्हणजे म्हाका न्हू हे अपुरबायचे घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. एका व्यक्तीन म्हाका म्हणलें की भायल्या गांवांत काम करचें एका भावान ब्रदर म्हजो इश्ट आसलो आमी सांगता म्हणून बिजनेसान काम करनासलें हांव आनी ओकेदाळ म्हजें नांव पाड करता. बिजनेस ताणें सोडलें आनी आमचें ब्रेक जालें. हर एकलो म्हजें नांव पाड करचें म्हाका सकयल घालून ट्राय करचें म्हणजे बिजनेसा आडपाय दिवचो जायते ताणें म्हाका समस्या करून घाले. जाल्यार म्हाका कितें करचें म्हाका कळीत ना. रागार जावंक ना झगडे करूंक जायना. जायते फुडें आमचे झगडे जाले. लास्ट 3 म्हयन्या पयलीं तुमचें लिंक म्हाका कोणें दिलें आनी हांव कंटिन्यू हे मागणें आयकता आसतना म्हजें मन उजवाडूंक सुरू जालें. म्हज्या मोतींत समाधान बगूंक सुरू जालें म्हाका. आनी हांवें एक दीस ह्या भावाक कॉल केलें आनी म्हळें की पळय ये म्हजे लागीं म्हाका उलोवंक आसा तुजे लागीं. आनी हो भाव आयलो. आमी सांगाता बसले. हांवें ह्या भावाक इतलें सांगलें म्हजे मतीं कितेंय सूख जाला म्हाका बक्षी. तुज्या जिवितांत देव तुका ऊंच उबारूंक ट्राय करतना आशिर्वाद दिवंक तयार आसा. तुका आशिर्वादावर आशिर्वाद देव तुका दिवंक आशेवन आसा. एकच ब्लॉक कितें म्हणल्यार आज तूं म्हज्या रागार आसाय. हांव तुका बक्षिता. तुवें कितेंय म्हज्या नांवान म्हणलें हांव तुका बक्षिता. तुवें म्हाका बक्षी आनी जें कितें देंवसरान आज वणत घाला ती आमी मोड नुडया. पळय कितल्या म्हयन्यात तुका काम ना. लॉसार आसाय तूं. पळय तुका आशा ना की वयर येचें म्हणून. त्या भावाच्या दोळ्यांतल्यान दुकां आयली. तो म्हणा लागलो की तूं असो कसो बदल्लाय. फाटल्या दिसांनी पळयलो व्यक्ती तूं न्हय. तो म्हणा लागलो की आतां हांव क्रिस्तांत येता. ताचें उतरां तें बळवंत जालां. ताचें उतर वाचून ताचें उतर म्हज्या जिवितान काम करनासा. म्हज्या मोगाचें देवाचें तर सिंपल न्हय. देवाचें उतर 2 दर्जे तालवार म्हणजे खरें जावन आसा तें म्हज्या मोगाचें तुका दोनी सायडीक कातरता. म्हज्या मोगाचें राग द्वेश मसूर हंकार गर्व अनिष्कळपण वायटपण हे सगळें वायट सगळें देवसराचें सगळें कातरता. दुसरें पवित्रात्म्याची दैवी सकर तुजेर वाळून येता. म्हज्या मोगाचें हे दोगांय ताणें उलयलें आनी थोडो वेळ मागणें केलें आनी त्या भावाक तें लिंक दिलें. म्हज्या मोगाचें आज
परतून त्यांचे पार्टनरशिप सांगता जाले. आज भावार्थान ज्या स्वते काम सोडले विंगड झाले त्यात स्वते सांगता सकाळी दनपरा सांजे ती मागणी करता बिझनेस त्यांचो देवान वाडोवंक सुरू केलो. परतून मुखार आमी देवाची उतर वाचया. बगर क्रिस्त मुझे ते जियेता. क्रिस्त मुझे ते जियेता. आज क्रिस्त मुझे ते जियेता जाल्यार त्या क्रिस्तची देख आमी हेरांक दिचे जाल्यार म्हज्या करण्यान ती दाखोवन दिवंक जाय. करण्यान क्रिस्त मुझे भितर जियेता. आज करण्यान क्रिस्ताक हांवें दिवंक जाय. दुस्मानकाची वणटी द्वारे न्ही. म्हज्या मगजचे न्हू राग आनी सालियारपण मोसोरपण नाका जाल्ले वायट उलोवणे हेरांक आमी बेबदेपणाची एक्शन दाखोवन आज तांच्या जिवितांत हो कसलो व्यक्ती गाय म्हणच्या परिस्थितीर न्ही. परतून मुखार रक्तामाचं नाव जियेता ते जिवीत. रक्तामाचं नाव जियेता ते जिवीत. म्हजो मोग केलो आणि मुझे पासून आपलीच बेटवणी केली त्या देवाच्या पुताच्या भावार्थावरवी. त्या देवाच्या पुताच्या भावार्थाद्वारे हांव जियेता. हांव जियेता. कोणाच्या? देवाच्या पुताच्या भावार्थाद्वारे. कोणाच्या? देवाच्या पुताच्या भावार्थाद्वारे. परतून म्हणया देवाच्या पुताच्या भावार्थाद्वारे आज हांवें आनी तुवें जियोंक जाय. ह्या म्हयन्याचो दुसरो दीस म्हज्या मगजचे न्हू देवाच्या पुता जेजू क्रिस्तच्या त्या भावार्थाद्वारे आमी जियोंक जाय. कित्याक हर एक दीस तो आमच्या जिवितांत चलोवन व्हरता आनी राखून व्हरता. पळय 2 कोरिंथियन चॅप्टर 8 वर्स 9 एक घडी आमी पळोवया. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे उदारपण. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे उदारपण. कोणाचे? आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे उदारपण तुम्ही जाणात. तुम्ही जाणात. तो ग्रेस्त तरी तो ग्रेस्त तरी तो ग्रेस्त तो देवाचो पूत जेजू क्रिस्त सोडून ग्रेस्त तरी तुमचे खातीर तो दुर्बळ जालो. तुमच्या खातीर दुर्बळ जालो. खावण्यान तो जन्मलो. तो ग्रेस्त सर्गीचे रास सोडून आमच्या मध्ये एका खावण्यान तो जियेलो. गोरवाच्या गोट्यान तो जन्मलो. कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं. ताच्या दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी. आमकां ग्रेस करती ताची खुशी जावन आसा. म्हज्या मगजचें पळया वर्ड्स आज नोट करून घ्या. केदाळ आमी दुबळी केदाळ म्हणले विचारल्या वेळार आमकां म्हणटा कांयच ना, नांत ना, जायतच ना, बरेंच जावना. कितले वर्सां मागले केले, कितले वर्सां मागणें केलें, देवान आमकां कांयच दिवंक ना. कित्याक आमी रडटा. आज म्हज्या मगजचें न्हू आमी आमकां आज कितें जेवण मेळ्ळें इम्पॉर्टंट न्ही. 10 लाख रुपया मेळ्ळें इम्पॉर्टंट न्ही. जावं बरो बंगलो मेळ्ळें इम्पॉर्टंट न्ही. आज म्हज्या मगजचें न्हू आमी ग्रेस्त जावंक जाय. जेजू क्रिस्ताच्या आशिर्वादांनी बेसांवांनी सर्गीची ग्रेस काय आज हांवें आनी तुवें आपणोवंक जाय. ती ग्रेस काय खरी ग्रेस काय जावन आसा. ती ग्रेस काय संवसारांत म्हज्या मगजचें न्हू आज आमकां मेळ्ळें. सर्गीच्या राजांत जेजू म्हणटा की सबार कुडा तुज्या खातीर हांवें तयार करून दवरला. ती ग्रेस काय हर एका दिसा आमी अनुभव करूंक जाय. ती ग्रेस काय आपणयता आसतना म्हज्या मगजचें न्हू ह्या संवसाराची कुशालकाय, ह्या संवसाराची ओडण्यो, ह्या संवसाराचे जे कितें आसा इम्पॉर्टन्स नाही म्हणलें जावन आमकां भोगता म्हज्या मगजचें न्हू. त्या खातीर आज जें कितें आसा आमी सोम्याचे संतोश पावया. सोम्या ते कुशाल जावया. सोम्या ते एक जावन रावया. तशें मोगा लागीं एक जावन रावया. हे सगळे आमकां मेळटलें. त्या खातीर मातयेचे प्रमाणे शुभ वर्तन मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 म्हणटा की पयले सोदा तुमी देवाचे राज आनी सगळे तुमकां मेळटले. सगळे कितें तुज्या पुता भायर वचूंक जाय गे, तुका घर बांदूंक जाय गे, रीण फारीक करूंक जाय गे, कोणें फसयला गे, कोणें लुटला गे, सगळे देव तुका फावो करतलो. पयले सोद देवाचे राज. देवाचे राज सोदताय जाल्यार सोम्या जेजू क्रिस्त सांगाता एक जावन राव. सोम्या जेजू क्रिस्त सांगता एक जावन रावते जाल्यार ताच्या उतरा प्रमाणे जिये. ताच्या उतरा प्रमाणे तूं जियोंक आशेते जाल्यार आमच्या भितर रिची खोटी करण्यो, वायटपण, मेळ्यापण जेजूच्या रक्तान दूर नितळ जावचे खातीर हर एक माग्या असल्या वायट करण्याक आमी इन्कार करया. त्या खातीर प्रत्येक देवाचे तर आमकां म्हणटा की 2 कोरिंथियन चॅप्टर 5 वर्स 17. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 5 वर्स 17. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त. तशें म्हणल्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता तर तो एक नवी रचना. तो एक नवी रचना. आज आमी नवी रचना जावंक जाय. आमी क्रिस्ता थंय जिवची एक नवी रचना जावंक जाय. आज एकामेकाक आमी नवी रचना जावन दाखोवया. म्हज्या मगजचें न्हू सर्गीचे रास एकामेकाक दिवया. आशिर्वादाचो म्हयनो हो आमचो जावन दी. एक घडी भर आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. मोगाळा जेजू प्रत्येक तर तुज्या सांगता जियोंक
तुझे ते एक जावन रावंक आमकां कृपानी बोडला पळय. सोम्या जेजू आज आमी मागता आमचे कितल्या लोकांनी माग म्हणला, कितले बाबडे ऑपरेशन आसा, कितली बाबडे आज हॉस्पिटल एडमीट जावचेर आसात, कितले भावबणी आज कश्टान इरारान बेजारान आसा. आज येला म्हाका येता म्हणला, लॉनर आसात, रीण फारीक करूंक जावना, कश्टा वयर कश्टार आसा, कितली पण पैणार आसा, कितलो काम नासतना आसा, आज कामाच्या सोदनेर आसा, विजा वेट करन आसात. आज ह्या जण एकल्या बाबड्याचे तुवें आशिर्वाद देवय, तुजी दैवीक सगळं जण एकल्याचे देवय. कितले उठोवंक जायना आयच्या दिसा, जांफ्रो विंगड विंगड पिडा तांचे जैतवन आसा. सोम्या तुजें अमूल्य संरक्षण जण एकल्यांचेर मागून घेता आसतना ह्यो सकाळचो वेळ सुटसुटीत कर, सोमाराचो दीस आज सुटसुटीत कर, वायटातावन विघ्नातावन अनवरातावन आमकां राखून व्हर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आयचे सदैवाक अर्घ दिता आसतना एक अनाउन्समेंट हांव तुमच्या मुखार हेच ब्रेसरा म्हज्या मोगाचे न्हू विशेष एक मागणें म्हळ्यार विशेष मागणें सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च लास्ट ब्रेसराय आराधना आसता कितलो लोकल सगळे इगस पॅक जावन आसली. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या ब्रेसरा म्हयन्याचो पयलो ब्रेस सगळ्या म्हयन्या खातीर आशिर्वादाचे मागणें आसतलें. त्या खातीर कोण बॉम्बे आसात तुमी सांजे 16:30 मेसू 7 ते 9 विशेष रितीन मागणें आनी ह्या जाग तकले हात दोन मागतले एनॉयटिंगा खातीर. त्या खातीर येया एकामेकाक सांगा भास कोंकणींत ट्रान्सलेटींग इंग्लिशान एकामेकाक सांगून जायती भावबणी या सोमीची दैवीक सगळ्यात आमी अनुभव करया. परत 4 टेस्टिमनी आसा त्या सोमी अर्घा दिवया वाकणया. आमेन. ब्रदर प्रकाश, हांव टेस्टमनी दिवंक आशेतां. हांवें तुका एक 15 दिसां पयलें म्हजो रिलेटीव लेस्टर ताका किडनीचें ऑपरेशन आसा म्हण सांगलें आनी डॉक्टरान ते होप्स उणे आहात आनी ताचें हार्ट बिटी बारी वीक आहा. ते देखून देवाच्या आचार्यांनी बेसांवान ताका तो बरो जातलो पूण म्हज्यान कांय सांगूंक जायना म्हण ताणें होप्स दिल्ले. हांवें कुडले तुका पिटिशन धाडन, तुवें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लो जकारिया 2:9 आनी हांव सदांच तें रिपीट करना आहली. आनी त्या लेस्टराच्या भयणीन धाडिल्लें पिटिशन ताकाय हांवें सांगलें हें वर्ड ऑफ गॉड तूं सदांच सांग, तूं खंडीत जावन बरो जातलो म्हूण. ताचें ऑपरेशन बऱ्यान जालें, हार्ट बीट आतां बरें आसा आनी तो मस्त बरो जाला आनी तो ताका डिस्चार्ज करून घरा धाडला आनी तो बरो आसा. हांव काळजान हांव देवाक अर्गां दितां आनी ताचे लागचें बोगसाणें मागतां आनी तुमकांय धाराळ बेसांव तुमचेर तुज्या टिमाचेर देव धाराळ बेसांव घालन सगळ्यांकय अशेंच बरेंपण लाबों दी म्हूण सदांच मागतां. Praise the Lord. I would like to give testimony of me and my husband. My husband had lost his job 2 years back due to COVID. These 2 years have been really difficult for us, paying bills, loans, and our day-to-day expenses. I got Divine Mercy prayer link through a friend, and I have been attending the prayer every day. I sent a petition to Brother Prakash, and he gave me verses Zephaniah 3 verse 17, Psalm 16 verse 8, Psalm 46 verse 1, Psalm 40 verse 13. Within a week, my husband has got a new job and he's doing really well in it. Also, I am getting work calls out of nowhere. People are helping me. We are happy and want to praise and thank the Lord for working wonders in our lives. Also, I especially thank Brother Prakash and his team for praying for us and all the people out there. Thank you. Praise you, Jesus. Hello, my name is Aradhya and I want to give my testimony. On Monday, suddenly I started vomiting and I had loose motions which made me feel very weak. Mama gave me medicine and she also prayed for me. The next day I became well and I had too much vomiting sensation in my mouth, and this made me very weak. I couldn't go to school. I
I asked Mama to send prayer request to Brother Prakash. They gave me Psalm 30 verse 2, and which is, "O Lord my God, I cried out to you and you healed me." I kept repeating it, and on Wednesday I was totally fine with no bad sensations in my mouth. Thank you, Lord Jesus, for healing me. Thank you, Brother Prakash, for praying for me. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Praise you, Jesus. Alleluia, alleluia, alleluia. हांव सविता. देवान आमच्या कुटुंबात केल्ल्या सर उपकारा खातीर अर्घा दिता. म्हज्या न्हवऱ्याक दोळ्याच्या दिश्टीचे प्रॉब्लेम जाल्ले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडून मागोवंक सांगलें. ताणें दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड सदांय रिपीट केले. आतां म्हज्या न्हवऱ्याचे दोळ्याची दिश्ट प्रॉब्लेम संपूर्ण गूण जाला. देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घा दिता. तशेंच आमचे पासत मागल्या ब्रदर प्रकाशाचेर आनी तांच्या टिमांच्या सर सांद्यांचेर देवाचे आशिर्वाद मागता. थँक्यू, जीजस. थँक्यू, लॉर्ड.